फोटोग्राफर सर शर्मा जी हो गए तो थोड़ा बाजू में जा। भारतीय पक्षाचा जनाब पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा हम तुम्हारे साथ हैं। जय भैया थोड़ा बाजू में। शर्मा जी इस साइड में आप इधर से एक भीड़ का फोटो निकाल। ये भीड़ का पूरा फोटो निकाल। ये साइड का ये थाना है ना। हाँ वो लोगों प्रवेश हा जो कार्यक्रम जो असा तो बऱ्या तरेन झालेलो असा तर जास्त वेळ न घेता आयज या ठिकाणी त्याच्या या स्थानिक आमचे कार्यकर्ते नरेश कोरगावकर यांना विनंती करतात की आयच्या या क्षणी त्यांनी आपले आपले विचार व्यक्त करते। व्यासपीठ मान्य आणि म्हणजे भाव भयणानो हांव तुमकां सांगूंक सोदता की आयज जालें कितें हें सगळें बाबू आजगांवकारान बरीच कामां केल्या त्या बद्दल कितें प्रश्न ना कळ्ळें न्हू। हांगा की आतां येवपाक हे बीजेपीन येवपाक हे व्हडलें कारण म्हणजे कितें जे हांगा स्थानीक सरपंच आसा तेणी हे भुरग्यांचेर दुर्लक्ष केल्लो आसलो। तेणी स्वताची आपली कामां करून हे केलां म्हणजे स्वताची कामां करून हे केलां म्हणजे सगळे भुरगे बेजार जाल्ले आसात। आमी सरां कडेन मागता की तेंच्यांनी हे भुरग्यांची हे करपाची कामाची बेकारी आसा तेंची कामां करून तुमी फुडें हे करपाचें हे तुमच्या वांगडा समजे सगळ्या तुमच्या वांगडा कायम आसतलें। ते तुमकां हांव 2 शब्द सांगता आनी इतकें सोंपें धन्यवाद नरेश। त्यानंतर आयच्या या संबंध कार्यक्रमाचे ऑर्गनायझर आणि ज्यांनी हो कार्यक्रम घडवून आणलो ते आमचे लहू कांबळी यांनी आपले विचार आजची मीटिंग झालेली आहे त्याचे प्रमुख पाहुणे नानावडेकर आमचे बीजेपीचे नेते आणि भावी आमदार आणि मंत्री आम्ही वचन द्या निगेटिव्ह ना पॉझिटिव्ह वचन द्या आणि इतर माध्यमात त्यांचा लागतो आता सांगपाची गरज म्हणजे सरांनी म्हटलेला ऑर्गनायज मी केली पण ऑर्गनायज मी करूक ना ऑर्गनायज आमच्या भुरग्यांनी केली सगळ्या भुरग्यांनी मेळून पुढे क्रेडिट माझ्यापेक्षा इतल्या सगळ्या भुरग्यांक गेल्लेला हा तांकां भुरग्यांकच वालोर दिवपाचो। आणि एक दुसरी गजाल आम्ही पहिली पासूनच बीजेपीन हो भुरग्यांचो प्रवेश जाल्लो हा आम्ही पहिली पासूनच बीजेपी असो पुढे बीजेपीत असतलो तुम्ही रावला बीजेपी जाल्यार पुढे आम्ही परत आणि दुसरी गजाल एक बरा दिसला की कितकेच मिटिंगे झाले पण ह्या मिटिंगेक शासकाचे भायले लोक इले आमकां खूप बरा दिसला। नानावडे सर इले नगर अध्यक्ष आयली हे इले भुशा सर इले आणि सगळा ह्या क्रेडिट मी घेले ना आमच्या भुरग्यांक सगळा क्रेडिट कित्याक सांग ह्या फावटी वाला त्यांका आम्ही आहोत त्यांच्या फाटल्या। तर आयज ज्या विश्वासान या ठिकाणीचे जे युवक जे असतात ते आयज प्रवीण नार्लेकर भाई यांच्याबरोबर काम करपा खातीर जे भायर सरलेले आसात त्यांच्या कडसून काही प्रवीण नार्लेकर भाई कडसून काहीच अपेक्षा त्यांच्याकडे ना फक्त काहीशे जे थोडेसे जे मुद्दे जे असतात बघा ते त्यांच्याकडे मांडले
ज्या विश्वासान ते त्यांच्या बरोबर येयले आसा नक्कीच त्या विश्वासाक प्रवीण नार्लेकर भाई पात्र ठरतले आणि त्याच उमेदीन तुमका ज्या प्रकारे ती मदत करपाची त्यांच्याकडे शक्य जाता तशा प्रकारे तुमका ते मदत करतले यात काहीच कारण ते आणि आमचो विश्वास हा 2 त्यांचे 2 वर्षाचे कार्य जर बघितले जाल्यार ह्याच्याबद्दल दिसान येता आणि ह्याची पोच पावती नक्की येणाऱ्या काळात मिळतली हेतून काहीच शंका ना तर यानंतर विनंती असा प्रवीण नार्लेकर भाई यांका की आपले विचार त्यांनी या समय व्यक्त करते सगळ्यांक तुमकां नमस्कार करता सिद्धार्थ बागुले सगळे मान्यवर तसेच माझे भाव भयणांनी आणि माझे यंग यूथ म्हणजे एक ताकद कशी आमची आयज सगळे जाण फुडें सरले यूथ आणि युथान दाखयलें कितें म्हाज्या वांगडा हात म्हणून ते थँक्स व्हेरी मच तुमकां सगळ्यांक आयज 2 वर्सां जालीं हांव काम करता पूण म्हाका दिसता चडशें हांवें काम कोरगांवान खुबशें केलां तुमकां सगळ्यांक चडशी खबर आसतली 2 वर्सां जालीं हांव जेन्ना कोरोनाच्या टायमार येयल्लो तेन्ना हांवें खुबशे लोकांक हेल्प केल्लें त्या टायमार काम करीत करीत आयज हांगासर पावल्लो आसा तुमकां खबर आसतली आयज एक स्टेप घेतलेलें आहा जे एमजीन आहलो हांव त्या टायमार तेन्ना हें काम हांगासर हांवें स्टार्ट केल्लें त्या टायमार पूण एमजीनसून हांव भायर सरपाक एकूच कारण की तेंच्यांनी त्रिमूल कडेन टीएमसी कडेन युती केली म्हणून कित्याक ती युती म्हाज्या कार्यकर्त्यांकूय लायक नासली आनी तशेंच म्हाजे हांगासरले कोरगांवचे चडशे म्हाजे कार्यकर्ते आसा तांकांय लायक नासली तेंच्यांनी म्हाका सांगलें टीएमसी कडेन युती आहा जाल्यार आमी तुज्या वांगडा ना तेका लागून म्हाका एक स्टेप घेवचें पडलें कित्याक आयज आमचो धडाडीचो सीएम आसा प्रमोद सावंत तेजें कार्य सगळ्यांनी पळयल्लें आसा तेच हांव पळोवन आयज फुडें सरून हांवें आयज बीजेपीन एंट्री केल्ली आहा जेन्ना म्हाका अशी ताकद मेळटली कित्याक हांवें म्हाज्या स्वताच्या हेजेर आयज इतले 2 वर्सां हांव करता फाटल्यान म्हाका आनीक ताकद मेळटली बीजेपीची तेन्ना आनीक हांव खुबशीं कामां करूंक शकता कित्याक आमचे ना म्हटल्यार पेडण्यान खुबशे 70% तरी आमच्या पेडण्यान म्हाका दिसता भुरगे बेकार आहा बेकारी आमचे पयली आहा कित्याक हांवें असो विचार केल्लो आहा ही बेकारी आहा ती 5 वर्सां भितर काडपाची कित्याक आतां ना म्हटल्यार खुबशे प्रोजेक्ट येता आमी सगळ्योच नोकरी गव्हर्मेंट दिवंक शकचे ना भुरग्यांक तशेंच आतां ना म्हटल्यार एअरपोर्ट येता आयुश हॉस्पिटल येता तशेंच आमच्या स्पोर्ट्स सिटी सगळे हेतून आमी आमचे जाता इतले फर्स्ट प्रिफरन्स म्हाजे आसतले ते आमचे पेडणेकार भुरगे भुरग्यांक आमचे पयले प्रिफरन्स आसतले आनी ते हांव करून दाखयतलो समज तरी आमचे भुरगे कमी पडले आनी आमच्या भुरग्यांक कमी पडले ते भुरगे बेकार उरले जाल्यार हांव इंडस्ट्रीज हाडटलो आनी इंडस्ट्रीज हाडून 5 वर्सां भितर अशें काम करून दाखयतलो की एकूय भुरगो हांगासर बेकार अशेंच काम आसतलें म्हाजें आयज आमच्या घरांतली चूल चलप म्हणजे एक भुरगो कामाक गेलो तेन्नाच हांव म्हणटलो कितें डिवलप कित्याक आवय बापायचो एक व्हडलो पेज आसता भुरगो आपल्याक शिकयतात ती खंय काम भायर काम करून खंयसर काम करून भुरग्यांक शिकयता आनी एक भुरग्यांची तांकां अपेक्षा आसता कितें भुरगो खंयसर एक जॉबाक लागचो बऱ्याक आनी तेजो आपलो संवसार करचो आवय बापायक तो पळोवचो म्हणून असो विचार आहा म्हाजो कितें एकूय भुरगो असो बेकार आसचो सगळे भुरगे आमचे जॉबाक वयतले आनी हें हांव करून दाखयतलो सिद्ध तुमकां सगळ्यांक डिवलप हांव तेन्नाच म्हणटलो जेन्ना आमचे पेडणेचे भुरगे सगळे कामाक गेले तेकाच हांव डिवलप म्हणटलो आनी ते डिवलप हांव करून दाखयतलो हे तुमकां सगळ्या युथाक म्हाजें प्रॉमीस आहा अशेंच तुमी खंबीरपणान म्हज्या वांगडा रावात आनी आतां येता ते इलेक्शनाक 14 तारखेर तुमचे सगळ्यांचे बीजेपीचेर वोट आसतले आनी म्हाका भोवमतांनी तुमी सगळ्यांनी हाडचे इतल्यान म्हाजें तुमकां 2 उतरां सांगूंक जसे हार्लेकर सरांनी म्हाका सांगले की प्रवीण भाई 2 वर्सां पयलीं ज्या वेळार कोरगांवान येयल्ले बघा 2 वर्सां पयलीं म्हाका तो दीस बुडास होता त्या वेळा आमी सगळ्यात पयलीं जो कार्यक्रम घडोवन हाडलो की 10वीच्या भुरग्यांक जे कोण बऱ्या तरेन 70% एंड अबाव जे कोण मार्क्स घेवन पास जाले बघा
त्यांचो आम्ही सत्कार करून हाडलो. तो जो कार्यक्रम करत असताना ज्या वेळा आम्ही लोकांफुड्यान ज्या वेळा वयताले त्या वेळा बरेचशे लोक आमकां बघून असे खंय खंय तरी पयस पयस वयताले. पण आयज 2 वर्साचो कार्य त्या 2 वर्साच्या काळात त्यांनी जे वेगवेगळ्या स्तराचेर आणि वेगवेगळ्या लेवलीचेर तेंच्यांनी काम केलेले आसा त्या कामाची पोच पावती ही आयज तुमच्या ह्या उपस्थितीन हांवें दिसान येता. त्या खातीर नक्की खंयच शंका ना की येणाऱ्या निवडणुकीत प्रवीण आलेकर भाई हे नक्की निवडून येतले, हेतून खंयच शंका दिसना. वेळ न येता की भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष श्री सदानंद तानावडे सर यांना विनंती करतात की त्यांनी या सभेत संबोधित करले. भारतीय जनता पार्टी पेडणे मतदारसंघातल्या प्रवीण आल्लेकर यांच्या प्रचाराच्या दौऱ्याच्या निमित्तान आयोजित या कोरगांव भागा भितर ज्यांचो पक्ष प्रवेश जालो त्या कार्यक्रमाक हांगा आमचे बरोबर उपस्थित भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्रातले सिंधुदुर्ग जिल्ह्याचे अध्यक्ष आदले आमदार केरी साहेब, या भागाचे उमेदवार आणि नेते प्रवीण आल्लेकर, मंडळाचे अध्यक्ष तुळशीदास गावस, गारगळचे सरपंच भूषण, आमली स्थानिक आदली सरपंच आणि आताची पंच सौ गवंडे, आमची हांगल्ली पेडण्याची नगराध्यक्षा उषा नागवेकर, समोर बशिल्ले सगळ्यो नगरसेविका, आमचो एस सी बोर्डाचो अध्यक्ष सिद्धेश, आदलो झेडपी रमेश बाब सावंत, गावस्कर, पत्रकार बंधू आणि मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित या गावातले सगळ्या गावातल्या भावांनी भयणांनी हांव सगळ्यान पयलीं कांबळी आनी तेच्या पूर्ण टिमीचें अभिनंदन करता. बऱ्या तरेन हो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडलो आनी हे घडोवन हाडल्या नंतर सुद्दां एखादें बरें जे वेळार जाता तेन्ना कोणी जर ताका एप्रिशिएट केलो जाल्यार तें सगळ्यांचें म्हणून सांगपाचें धैर्य कांबळीन दाखयलें आनी म्हणून ताका हांवें बुकेय दिला आनी तेजो सन्मानूय केल्लो आसा. वयर बशिल्लीं भुरगीं म्हाका खूब बरें दिसलें, वयर सुद्दां भुरगीं बशिल्लीं अशें भरगत आसलें. आज तसो हांव दिसभर ह्या मतदारसंघा भितर दौरो करतालो. पेडणे म्युनिसिपालिटी हांवें केली, मुखवे पंचायतीनूय गेलो आनी एकदां हांगा आमच्या कोरगांव भागांतले देवसू भागान आमचो पत्रकार गवंडी त्याने बरें मिटींग ऑर्गनायज केली. तेन्ना म्हाका एक कॉन्फिडन्स जालो, कारण भायर चर्चा जी जाता त्या चर्चेच्या आदारल्यार लोक बरेच जाण दिसता की कोरगांव भारतीय जनता पार्टी प्रवीणांक कोणूच ना अशा तरेचें चित्र जें उबें केलें गेलें वता. तें चित्र हांवें सुरवातीक देवसान पळयलें आनी हांगा येतकच म्हाका मनूय पडलें आनी म्हाका खात्री आसा ज्या तरेचें वारें सबंद मतदारसंघ भर आसा तशा तरेचें वारें ह्या ग्रामपंचायतीन सुद्दां जातलें हो म्हाका विश्वास आसा. बाबान सांगलें चड उलोवना, कारण बरेच जाण कमी उलयतात ते कृती बरी करतात, तो कमी उलयलो पण मोजक्या वर्डान तांणी वेवस्थीत कितें सांगूं जाय तें सांगलें. गोवंडी बाबा आमचो मातसो चड वेवस्थीत सांगतालो, कारण तो सडेतोड फक्त तरी पत्रकार आसल्या कारणान मातसो सौम्य उलयतालो पण कॉन्फिडेंटली उलयतालो, खरें उलयता, कारण ताका पूर्ण खबर आसा. म्हाका याद जाता म्हजे कडेन आमचो दावस्कर आनी खूब हांगाली मंडळी प्रवीण बाब आल्लेकराक तिकीट दितलो काय म्हणून म्हाका 2-3 वेगवेगळ्या ग्रुपान मेळपाक येतालो. म्हणजे थंड रावात पळोवया म्हणून. त्यामुळे तुमचें काम तुमी चालू दवरा, योग्य वेळाचेर पळोवया म्हणून. पण आमी सगळें पळयता आसतना, कारण जाता कशें की एका मनशाचे एखादें एक भितरली जी हिडन जो एखाद्याचो गुण आसा तो एकदां कळना. कदाचित कोवीड महामारी येवं नासली जाल्यार प्रवीण आल्लेकराची एंट्री जावची नासली. कोवीड जालें, कोवीड महामारी आयली म्हणून तेची एंट्री जाली आनी एंट्री जातकच आज मकर संक्रांती हांवें सगळ्या महिलांक शुभेच्छा दिल्या, कारण महिलांचो आज एक हळदी कुंकू आजपासून सुरू जाता आनी एक बरो दीस. ह्या दिसा पासून म्हाकाय बरें दिसलें की हांव पेडणे भागांत प्रवीणाच्या प्रचाराक पावलो. येणाऱ्या 2-3 दिसां भितर हांगाली उमेदवारीची घोशणाय जातली. आसात ह्याच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांचो जो नोकरेचो विशय आसा तो मोठ्या प्रमाणात तातूंतल्यान थोडीशी तांकां दिलांय मेळपाक शकता. आनी ताका लागून हे सगळें आसा भारतीय जनता पार्टी म्हणजे डेव्हलपमेंट विकास मोठ्या प्रमाणात ह्या गोंया भितर मॅक्झिमम सोशल वेलफेअराच्यो स्किमी हाडपाचें काम भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्लें आसा. तुमी पळयात 2012 नंतर तुमी पळयत जाल्यार तुमच्या लक्षांत येतलें की खऱ्या अर्थान विकास जो आसा हो विकास करपाचें काम भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्लें आसा. स्टेबिलिटी आसा ही भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिल्ली आसा. आज आमी पळयतात आमचे विरोधक जे आसा
ते वेगवेगळे कोण एकठांय येवपाचो प्रयत्न करतात. TMC MGP एकठांय त्यासाठी आम आदमी पार्टी म्हणटा आनी कोणाक तरी एकठांय वता. तो NCP काँग्रेस तांच्यांनी गोवा फॉरवर्डाक घेतले. मदींच म्हणटात ते कोणाक तरी ते NCPकूय लागीं करुया. आनी हांचो सगळ्यांचो उद्देश कितें, लिडर कोण तांचो. आज कांय जाण हात वयर करतात आनी सांगतात जिंदाबाद, दुसरे दिसतो नच जाता. खंय वयता कोणाकूच कळना. एखाद्या पार्टीचे कॅन्डिडेट लिस्ट डिक्लेअर जाता. आमकां पत्रकारांनी विचारलें तुजें केन्ना काय म्हणून हांवें म्हणलें सगळें सोंपतकच म्हजें सुरू जातलें म्हणून. पण म्हजें सुरू जातलें पार्टीचें तें परमनंट आसतलें. अशें एकदां सुरू जालें की वचणारें लिस्ट आसचें ना. त्यामुळे हेंची लिस्टां जीं आसतात हेंची लिस्टां काडून पळयात. जेणे जेणे डिक्लेअर केल्लें आहा ती लिस्टां नच जाली. भितर आमचो प्रवीण भारतीय जनता पार्टी कडेन पावलो. प्रवीणाचें पयलीं थारलेलें BJP कडेन येवप. त्यामुळे हे जे लोक आसात ह्या लोकांचेर कित्याक विश्वास दवरप. हेंचो लिडर कोण, हांकां कित्याक म्हणून लोकांनी मतदान मारप. ही TMC आतां न्ही महिलांक आमच्या सांगतात गोश्टी सगळ्यो. आमच्यो महिला खूब हुशार आसात गोंयच्यो. आमच्या हांवें पळयलें आमच्यो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह महिला स्वता उलोवपाक शकतात. आमी केवळ त्या महिलांक खंय तरी रिजर्वेशन आसा म्हणून निवडून येतना तशें कॅपेबल आसात. हांवें गवंडीचें भाशण आयकलें. ते उशा तर आसात, ही आमच्या हांगा बशिल्ली सावळ आसा, ती आमची गडेकर आसा, सगळे बरें उलयतात. कारण ती केवळ रिजर्वेशनाच्या आधाराचेर तांकां विश्वास आसा. आनी हे ज्यो येवन सांगतात काणयो TMCचे MGP बरोबर अलायन्स केले. प्रवीणान भितरल्यान एक कित्याक फाटीं सरलो, कारण प्रवीणान पळयलें TMC कितें ही हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना. हांवें विचारल्यार सगळ्यांक कळटा. तुमी टीव्हीर पळयतात. TMC म्हणजे तृणमूल काँग्रेस जी आसा ती वेस्ट बेंगॉलाक ज्या तरेन तेजें राज्य चलयता. वेस्ट बेंगॉल देशा भितर सगळ्यात गरीब जर लोक जास्त खंय आसत जाल्यार ते वेस्ट बेंगॉल. वेस्ट बेंगॉला भितर जर ही महिलांक हांगा येवन जर लोकांचे फॉर्मां भरता आनी जर 5,000 म्हणून सांगता जाल्यार तिका एक सांगात 500 रुपया तरी व्हरून त्या पयलीं त्या महिलांक दी व्हरून थंय. मागीर त्या वेस्ट बेंगॉला भितर त्या हॉटेलान जर तुम्ही पळयशात जाल्यार हॉटेलान गिरायक आसा पळय तेच्या पेक्षा जास्त लोक भायर उबे असतात. कारण कितें, त्या हॉटेलान जें उरलेलें कितें खावपाक आसा पळय तें खावपाक मेळटा काय कितें ही परिस्थिती आसा. इतली गरिबी आसा. आनी वेस्ट बेंगॉलाच्या सरकाराचे पयशे हाडून गोंयान करपाक शकना. हांगा गोंयान सरकार येवचें पडटा. आनी ताका लागून तांकां जर कोणें सांगलें फाल्यां म्हाका चंद्र दिता हय म्हणटले. तांकां खबर आसा जो पर्यंत सरकार येवचें ना सांगपाक जालां कितें. आनी तशा पद्दतीन ही जी फॉर्मां भरता ही सगळीं बोगस फॉर्मां आसा. भारतीय भुरग्यांक लागून तरी तेंच्यांनी 20 लाख कितें तरी क्रेडीट कार्ड म्हणल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा भितर चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना आसा ताचो हांव चॅरमॅन आसा EDCचो. ह्या EDCच्या हाच्या भितर 25 लाख रुपया आमी लोन दितात भुरग्यांक. आनी त्या भुरग्यांक लोन दितकच भितरले 50% लोन जें आसा तें आमी ताका हें ना सबसिडी ताका आमी इंट्रस्ट लागना फुकट. आनी 25% सबसिडी हें सगळें कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार 2% लोन सरकार दिता गोंयचो सरकार. आनी ताका लागून हेंच्यांनी हें आमकां सांगपाची गरज ना. गृहिणींक लागून कितें दिवं जाय तें आमकां पूर्ण खबर आसा. 2012 जेन्ना आमच्या सरकार आयलें आमी गृहिणींक लागून 1,500 रुपयाची येवजण आमी केली, गृह आधार येवजण. ज्या जाणट्या मनशांक लागून तांचो रिस्पेक्ट मेळूंक जाय घरा भितर म्हणून तांकां आमी दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण पेन्शन स्कीम तयार केली. 2,000 रुपया आज मेळटात. आमी पळयतात की आमचे जाणटे आसतले, फिजिकली डिसेबल्ड आसतले, विधवा आमच्यो भयणी आसतल्यो, ह्या सगळ्या जाणांक ती स्कीम मेळटा. एखादी चली 18 वर्साची जर जाली जाल्यार ताका 18 वर्साच्या चलयेक 1 लाख रुपया दितात. ते बँकेन दवरले आनी 26 वर्साचें लग्न केल्यार 2 लाख जातात. आमी दिता. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलें. काँग्रेसीन करूं नये. काँग्रेसीन एक तरी स्कीम सांगची की तांच्यांनी ही स्कीम केली आनी कोणेंय सांगचें म्हाका हांगा आशिल्ल्यान ही स्कीम केली आमकां याद जाता म्हणून. पण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलें हांगा बशिल्ले कितले तरी सांगपाक शकता. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टीच्या सरकार जी आसा हे सगळ्यात टेम्पररी आसात. जशी आमी जात्रेक हांगा आमी पळयतात कमळेश्वराचे जात्रेक टेम्पररी जशी दुकानां घालतात पळय तशा तरेची दुकानां घालपी एक आयिल्ली आसा. कोण वेस्ट बेंगॉलच्यान आयला, कोण दिल्लीच्यान आयला. जात्रा सोंपली दुकानां कवळींक गेले घरा. तशें 14 तारीख जशी जाली फेब्रुवारीची हे सगळे घरा वयतले. कोण हांगा उरचे ना. पण हांगा उरतलोच काय. राजकारण हें टेम्पररी. हे वेस्ट बेंगॉलच्यान जें प्रकरण जें आयिल्लें आसा हें सगळ्यांत चड डॅमेजींग कित्याक आसा तर तेंचे कडेन प्रचार करपाक मनीस ना. आज आमी पळयलें आतां आमच्या कांबळी भवन हांगा ह्या सगळ्या टिमीन हांगा इतले 100-200 भुरगे तयार केले. हांगा तुमी मोठ्या प्रमाणात लोक आयले. फाल्यां प्रवीण जेन्ना हांगा भोंवतलो हांगा तुमी म्हाका दिसता 50-60-100 लोक तेच्या फाटल्यान भोंवतले कारण घरा पण तेचे कडेन मनीस ना. फाल्यां इब्रामपूर गेल्यार धावस्कर थंय उबो करतलो मनीस तयार. त्या साठी पेडण्या भोंवतना हे सगळे आमच्यो महिला थंय ताका उबे करतल्यो. भुशण आतां रावला आमकां दारगडे व्हरपाक. हांगा मनीस हांगल्ले भायले एकूय ना. उदरपणाचे भायले म्हणजे सगळे हांगल्ले पेडण्या मतदारसंघाचे भायले न्ही. आनी ताका लागून हांचे कडेन भायले लोक हाडची गरज ना. तेंचे कडेन मनीस ना. आनी म्हणून TMCन कितें केलें टोटल 25,600 लोक टोटल गोंयान येवपाचे आसा. सध्या 19,800 लोक पावले गोंयान.
प्रचार करपाक ते घराघरांनी भोंवता कोणाक कांयच समजना कितें सांगूं जाय तें कितें समजता तें बोला आनी लोक आतां हळूहळू घरांनी घेना कारण भंय न्ही तांचो ते घरान कितें आहा ते कोण नसना भितर जाल्यार सगळे मारूनय वचूंक आसात ते आनी व्हडलो भंय कितें आसा इलेक्शन जातकच ही सगळी स्क्रॅप हांगा उरत म्हणून भंय आसा गोंय आमचें सुंदर गोंयान एकदां कोण आयलो की सहज वचपाक पळयना बरो मनीस आयलो जाल्यार प्रॉब्लम ना तो आमचो एसेट पूण ही स्क्रॅप जर येवन आमकां जर उरली आसत कारण म्हाका खात्री आसा भितरले 50% लोक कशेच वचचे ना परत कारण हांगा सगळें फुकट सवय मेळटा न्ही त्यामुळे तांकां हाडून दवरलेले आसात आनी ताका लागून हें राजकारण हें जातलें आनी वयतलें पूण हें सगळें आमच्या मुखार आनी ताका लागून विचार करपाची गरज आसा म्हणून प्रवीणान एक बरें डिसिजन घेतलें हें सगळें ताणें सारांश विचार केलो कारण ताका खबर आसा हें सगळें आनी म्हणून ताणें डिसिजन घेतलें की हातूंतल्यान फारकत घेवप तो दुसरो आम आदमी पार्टी वालो तो येता आनी हांगा व्हडले प्रश्न करता हांगा तेजो व्हडलो त्रास ना तुमकां पण बऱ्याच भागा भितर ते नासतात आम आदमीचे पूण जेणे केन्ना पंचायत निवडणूक लडोवना ताका मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री ठरला आनी बाकीचे कॅबिनेटूय ठरले निवडून येतले काय कितें खबर ना पूण ठरयल्या आनी त्यामुळे जाता कशें जो बाबडो गेली कितलीं वर्सां म्हाका वायट पयर हांवें दयानंद नार्वेकाराक सांगलें अरे बाबा इतलीं वर्सां निवडून आयला तूं उबो तुज्या उबो रावन तुज्या कुशीक तें रावूंक जाय जो पंचायत निवडून येना तो मदीं आनी घरे बाबडे सायडीक सकयल आमचो म्हादेव नायक आम आदमी पार्टी दुसरी आमची वाली ना जांकां खबर आसा ही निवडून येवची ना कारण तांकां खबर आसा आमी तिकीटूय दिवचे ना आमी ह्या वेळार ठरयल्लें त्यामुळे तेंच्यांनी पयलींच आपलें हांगाल्यान बंद केलें आनी गेलें दुकान त्यामुळे ही परिस्थिती आसा तातूंतल्यान पर्याय कितें उरता केवळ भारतीय जनता पार्टी काँग्रेसीक तुमकां खबर आसा की 17 आयिल्ले आतां 2 उरल्यात त्यामुळे उरला फक्त एक दिगंबर बाब कामत आनी ताका लागून हें सगळें कारण तातूंतलो एक सिनियर लिडर तो लुईजीन फालेर हेणें कितें केलें 70 वर्सां जालीं ताका तेणें सुशेगाद मुख्यमंत्री पद भोगलें जनरल सेक्रेटरी ऑल इंडियाचो जालो आनी रिटायरमेंट बेनिफीट घेतले आनी टीएमसीक गेलो राजिनामा दिलो काय खबर आहा फुडल्या निवडून येवचो ना सुशेगाद रिटायरमेंट फुडलीं 5 वर्सां राज्यसभेत तेव्हा ही परिस्थिती आसा काँग्रेसीची कारण तांकां स्वताच्या पार्टीचेर विश्वास कारण ताणें पळयलें त्याच्या सकाळी रातचो न्हिदतकच सकाळी उठलो काय की नाही खबर ना तो नवी सकाळ म्हणटा मुद्दम पळयात आता ह्या भुरग्यांनी नवी सकाळ म्हणल्यार हांव मानपाक येता कारण हे भुरगे फुडल्या हांकां भवितव्य आसा नवी सकाळ कोणें म्हणूंक जाय भुरग्यांनी म्हणूंक जाय म्हणजे 70 वर्सां जालीं न्हिदल्या नंतर उठता काय कितें खबर ना दुसरी तो नवी सकाळ उठूंक जाय ती नवी सकाळ येवपाक तरी जाय तुजी आनी ताका लागून हें सगळें जर पळयलें जाल्यार हाका एकमेव जें आसा तें भारतीय जनता कारण एक स्थिर शासन डेव्हलप शासन भुरग्यांचो उदार पळोवंक शकता आनी ह्या वेळार आमी ठरयल्लें आसा ह्या वेळाचेर एम्प्लॉयमेंट जो आसा तेचेर आमचो चड जोर दिलो गेलो वयतलो जशें आमी वेगवेगळे माध्यमांतल्यान आसता आनी ताका लागून आमकां एक बऱ्या तरेचें शासन भुरग्यांक एक हें दिवपाचें तांकां एक कारण कशें भुरगे यूथ जे आसा हे खरें ह्या आमच्या देशाचें आसत गोंयचें आसत आमचें स्थानीक भवितव्य आसा आनी भारतीय जनता पार्टी सदोदीत मानतात आमी सदोदीत सगळ्यान व्हडलें मानता आमचो देश प्रथम ताच्या नंतर पार्टी एखाद्या पार्टीच्या वयर जर कितें आसत जाल्यार पयलीं देश म्हणटात आमी मागीर पार्टीचे सगळे आमी सायडीक दवरतात पूण पयलीं मागीर आमचो पार्टी आनी मागीर हांव प्रथम आमी लास्ट पार्टीन आसत जाल्यार आमकां व्हडलें हें नासा म्हजे भशेन कितले माजी आमदार आसतले 2012 भारतीय जनता पार्टीन म्हाका सांगलें की तुका ह्या वेळाचेर तिकीट ना कारण आमकां दुसरो निवडून येवं जाय एक दीस वायट दिसलें आसता पण हांवें विचार केलो त्या भारतीय जनता पार्टीमुळे हांवच आमदार आनी हांवें जर तेन्ना म्हाका तिकीट मेळुना म्हणून जर हांवें बंड करून गेलो जाल्यार हांव प्रदेश अध्यक्षय जावचो नासलो हांव जावन प्रदेश अध्यक्ष जावचो तर त्या पार्टीन म्हाका वोट केलो म्हजे भशेन कितले तरी कार्यकर्ते आसले जे केन्ना पंचय जावना केन्ना सरपंचय जावना आनी केन्ना आमदारय जावना तें सॅटिस्फॅक्शन आसलें भारतीय जनता पार्टी सदोदीत एक तरेचें पळयत आसा म्हणून तर आमच्या गोंयच्या सारक्या बारीक गोंयचो तुमचो हांगा रिप्रेझेंटेशन जेणे केलें आमदार म्हणून ते राजनबाब बाल्लेकर आज आमचे गव्हर्नर जावपाक पावले केवळ भारतीय जनता पार्टी कारण गव्हर्नर जावप गोंया भितरलो पयलो गव्हर्नर बाकीचे जाले आसत पूण जो राजकीय क्षेत्रांत काम करपी ह्या गोंयच्या भुमीन जन्माक आयल्लो राजनबाब बाल्लेकर आमचे हिमाचल प्रदेशचे गव्हर्नर जाले कारण कितें भारतीय जनता पार्टी आनी ताका लागून आमी हे सगळ्या पार्टींचो जर इतिहास पळयलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टी आनी बाकीच्या भितर हो तर सगळ्यान व्हडलो फरक आसा आज आमी पळयतात देशाचे आमचे पंतप्रधान ज्या तरेन ह्या देशाचें काम करतात उद्देश कितें हो देश व्हडलो जावचो ह्या देशाक संबंद जगा भितर एक सन्मान मेळचो आनी हे सगळें करता आसतना वैयक्तीक स्वार्थ कितें शून्य कोण ना फॅमिली ना केवळ देश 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 दिसाची 24 वरां काम करप 365 दीस देश वयर कसो सरतलो ह्या देशांतल्या लोकांक रिस्पेक्ट कसो मेळटलो हे केवळ पळोवपी कारण आमचे भारतीय जनता पार्टीचें जे मेन तंत्र जें आसा की सामान्य मनीस अंत्योदय म्हणजे ह्या समाजातलो जात धर्म अशें म्हणना समाजातलो शेवटचो व्यक्ती गरीबातलो गरीब मनीस
ह्या गरिबातल्या गरिबा मनशापर्यंत भारतीय जनता पार्टीचे ज्यो स्किमी आसा ज्यो योजना आसा ते कशे पावतले हे करपाक लागून हे आमी ज्या दीस हे शेवटच्या व्यक्तीपर्यंत पावतले त्या दिसूच आमी समजतले की खऱ्या तरेचे प्रशासन आमी ह्या देशाक दिल्लें आसा आनी म्हणून हे करता आसतना आमी ठरयलें की जेन्ना कोवीड महामारी जाली आनी कोवीड महामारी जातकच नरेंद्र मोदीजीन नारो दिलो की आत्मनिर्भर भारत म्हणजे ह्या देशाच्या ताकदीचेर आमी उबे रावूं जाय दुसऱ्याचेर आमी डिपेंड जावं जायना आमी जे चायनासून जे कितें हाडटा ते ह्या देशा भितर हाडूं जाय म्हणून तेणें स्वता पासून सुरवात केला हें तेंच्यांनी अपील केलें आनी तोच नारो आमी गोंया भितर इम्प्लिमेंट केलो आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना तेंच्यांनी ह्या गोंया भितर सुरू केली ह्या ग्रामपंचायत क्षेत्रा भितर सगळे ऑफिसर धाडप शेनवार आयतार लोकांक स्किमी मेळोवन दिवपाची वेवस्था कारण सरकारी स्कीम जर आमी त्या मनशाक दिली जाल्यारच तेका आमी वयर काडपाक शकतले ज्या तरेन दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण महिलांक जाणट्यांक मेळटा तेका आज एक सॅटिस्फॅक्शन आसा एखाद्याक जर कितें खावपाचे पाव घेवपाचो जर जालो जाल्यार ती आजी आपले पयशे जे आसा तेतूंतल्यान तो पाव हाडपाक शकता सुनी कडेन मागपाची गरज ना एखादी लग्न जातकच सून बरी मेळ्ळी जाल्यार बरी गोश्ट आसा अदरवायज व्हडली अडचणीचो आसा आतां हे सगळे त्या हाचे जर भवितव्य जर सगळे व्यवस्थित दवरतलो जाल्यार हे भारतीय जनता पार्टी जाल्लेले आसा आणि म्हणून आमी पळयतात की नरेंद्र मोदीजी ज्या तरेन ह्या देशाचें काम करतात हे सगळे काम करता आसतना आमी पळयलें कोवीड सारकी महामारी आयली आमी आज खूब जाण हांगा बशिल्ले आसात पण आमी सगळ्यांनी वॅक्सीन घेतिल्लें आसा कारण एखाद्याक मात सुद्दां जर कोवीड जालो आसा जाल्यार एक दीस जावन आमकां आमी बरे जातात म्हाका दोनूय वॅक्सीन घेतकच म्हाकाय कोवीड जालो पण 2 दीस दिसान हांव सरकारान कितें वॅक्सीन घेतलें हें वॅक्सीन हाडप सुद्दां एक हें जे पॉलिटिकल वील पावर लागता ह्याच्या पयलीं ह्या देशा भितर अश्यो कितल्यो जगान महामारी आयल्यो पण त्या वेळाचेर तेका उपाय लागणारे जे आसा पळय हे भायल्या देशांत जाताले आनी भायल्या देशाचें सगळें पोट भरतकच ते आमकां धाडटले त्या नंतर आमचे खूब लोक मरताले पण पयल्या वेळाचेर ही 22 तारीख लॉकडावन जालें 2020 6 एप्रिलाक तेंच्यांनी घोशणा केली की ह्या देशा भितर आमी वॅक्सीन आमचें तयार करतले सायंटिस्टाक मनोबल दिलें आणि जानेवारीन तेंच्यांनी वॅक्सीन भायर काडली आनी ह्या देशांतल्या नागरिकांक 150 कोटी लोक हे जे आसा वॅक्सीन जे आसा ते तेंच्यांनी प्रोड्यूस करून ह्या देशांतल्या सगळ्या नागरिकांक दिवपाचे ठरले सेकंड डोस आतां थर्ड डोस सुरू जालो आनी बाकीचे गरीब देश आसात तांकां सुद्दां पावोवपाचे केले हे पावोवपाक शकले कित्याक बरी लिडरशीप आसली ताका लागून आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक सांगपाक आयलो आसो ज्या तरेन तुमकां सगळ्यांक हांवें म्हणलें कारण तुमी ज्या तरेचो उत्साह दाखयलो ज्या तरेचो तुमी उत्साह दाखयलो तो उत्साह जर पळयलो जाल्यार म्हाका कॉन्फिडन्स आसा हांव सेफली सांगपाक शकता की भारतीय जनता पार्टीचो सीट ह्या मतदारसंघात सुद्दां आमी जे निवडून येतले ताचो लागीं न्हय आमकां दिसतालें की खंय तरी म्हाका खात्री आसा पूर्ण मतदारसंघ भर परत आनी एकदां हांव इलेक्शना पयलीं एक ट्रीप तरी म्हजी येतली बुड्डाल्या भागा भितर भोंवतलो हांव तेन्ना म्हाका खात्री आसा मोठ्या मताधिक्यान तुम्ही ह्या मतदारसंघा भितर ताका निवडून दितले आनी राजकारणा भितर तुमकांय खबर आसा आमकां जेन्ना आमची भुरगीं जेन्ना शिकतात त्या वेळाचेर आमकां खबर आसा की भुरग्यांक परिक्षेक जेन्ना मार्क भरपूर जर मेळ्ळे जाल्यार आमकां एक सॅटिस्फॅक्शन आसता आवय बापायक की म्हज्या भुरग्याक खूब मार्क मेळ्ळे राजकारणा भितर कितें आसता राजकारणा भितर मतदान हें सगळ्यांक आमी मतदान जर ज्या भागा भितर खूब मेळटा त्या भागा भितर त्या लोकप्रतिनिधीक ताका एक भरपूर थंय काम करपाक जाय हें दिसता आनी हांव प्रवीण बाब बाल्लेकरांक सांगपाक सोदता ह्या सगळ्यांनी जो विश्वास तुजेर दवरला त्या विश्वासाक तुवें पात्र सगळ्यांक बरोबर घेवन वचूं जाय सगळ्यांक जर बरोबर घेवन गेलो आसत जाल्यार फुडल्या निवडणुकीक तुका हांगा येवपाची गरज ना इतली ताकद हे लोक तुका उबी करून दिवपाक शकतले आनी ताका लागून तुमी सगळे जाण भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान उबे रावात आनी हांगा ह्या मतदारसंघा भितर प्रवीण बाब बाल्लेकराक मोठ्या मताधिक्यान निवडून हाडात इतलें सांगता तुमकां सगळ्यांक नमस्कार या कार्यक्रमाच्या आता अंतिम टप्प्यान असत तर आयचो सबंद दिसभर सकाळी 10 वाजताचे बैठका सुरू झाले बघा आत्ता एक ह्याच्यानंतर एक धारगळी बैठक असा जास्त वेळ न घेता आणि दोन बैठका असतात सो जास्त वेळ न घेता ह्या कार्यक्रमाचं आभार प्रदर्शन सो त्यासाठी आभार प्रदर्शन करच्या पयलीं एक सूचना आसा की एक जे कोण प्रवेश सगळ्यांक एक ग्रुप फोटो घेवच्या खातीर एक सगळे जाण एकत्रित जातले त्याच्यानंतर एक ह्या युवकांनी जी छोटीशी तुमकां एक रिफ्रेशमेंटाची व्यवस्था केलेली आसा ती सगळी रिफ्रेशमेंट घेया आणि त्याच्यानंतरच तुम्ही वयतात विनंती करता की सूरज पालयेकर येता की आयच्या ह्या कार्यक्रमाचे एक आभार प्रदर्शन करपाचें थोडक्यात नमस्कार
कार्यक्रमाचा शेवट आभार मानतो. त्याच पयलीं एक 2 उतरां म्हणजे सराक संबंदीत सराक सांगू शकता तांकां हे आमच्या गांवच्या सुकावेळाचेर भुरगे हे चड हाय एज्युकेशन आसा पण ते कडेन जॉब ना इवन आमच्या गांवांत इन्कम सोर्स कितें ना. हांव मागता सरा कडेन की फुडलीं 5 वर्सां